Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Anjali and these are the headlines. Chief Minister, Deputy Chief Minister hoist flag, pay homage to freedom fighters at Pattadevi's Martyrs Memorial as India celebrates its 75th Independence Day. When will our land issues be solved? Ask Mayakas as India celebrates its 75th Independence Day. No weather warning on 15th and 16th August, says IMD, but reiterated that heavy rain very likely on 17th and 18th August. Fishermen are advised not to venture into these areas during these days. And now for the news in detail. The Chief Minister Dr. Pramod Sawant along with Deputy Chief Minister Manohar Babu Azgaonkar today hoisted the Indian flag at Pattadevi's Martyrs Memorial and paid homage to the freedom fighters who gave their lives to attain freedom for the country. The Chief Minister spoke about the sacrifices made by freedom fighters to liberate the nation from foreign rule and oppression. गोय मुक्त करपाक देश मुक्त करपाक या कितलेशाच स्वतंत्र सेनानी तेंच्यानी आपल्या प्राणाची आहुती दिल्या ताच्या समोर हांव नतमस्तक जाता हांव अभिवादन करता हांव आदरांजली दिता समेस्त गोंयकारांच्या वतीन माझे भाषण करता आसतना आज 15 ऑगस्टाच्या फ्लॅग ऑगस्टाच्या भाषणात हांवें सगळ्यो सर्वस्वी गजाली सांगल्या ताजेर हांव उलयना पण एक 2-3 गजाली बाबून मुद्दामून की गेली 60 वर्सां म्हणजे देश आपली 75वी वर्सां मनयता मुक्तीची आणि गोंय की 60वें वर्स मुक्तीचे मनयता योगायोग आसा आणि ह्या योगायोगात आमच्या 60वें वर्स मुक्तीचे सुरुवात करपाक देशाचे राष्ट्रपती पहिलेच फावटी गोंयांत आयले आणि 60वें वर्स मुक्तीचे तांच्यांनी सुरू केले आमच्या तकलेंत विविध कार्यक्रम आशिल्ले भुरग्यां खातीर बायलां खातीर शेतकऱ्यां खातीर जाणट्यां खातीर स्वतंत्र सेना खातीर ज्यांच्यांनी ह्या स्वतंत्र सेनानी म्हणजे आजूबाजूचे स्वतंत्र सेनानी सुद्धा देशभरातले आशिल्ले ज्यांच्यांनी ह्या गोंय मुक्ती खातीर कॉन्ट्रिब्यूट केले तांचो आदर सन्मान करपाचो आशिल्लो पण कोविडाच्या पॅन्डेमिका खातीर आमी ते करूंक पावले ना पण तरी सुद्धा म्हणजे कोविड कंट्रोलान जर उरले आसत जर फुडल्या सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर आणि डिसेंबर फुडल्या 3 ते 4 महिन्यांनी असे विविध कार्यक्रम खास करून स्वतंत्र सेनानी ज्यांच्यानी आपल्या प्राणाची आहुती देशभरातल्यान येवन हांगा दिली 300च्या वयर स्वतंत्र सैनिक जे देशातल्या विविध भागांतल्यान गोंय मुक्त करपाक आयिल्ले कदाचित तांची आमी याद करपाची गरज आसा तांकां आमी मुगडास करपाचो गरज आसा तांकां आमी सन्मान करपाचो गरज आसा. The Chief Minister Dr. Pramod Sawant in his speech today also spoke about the various disasters and the pandemic that Goans endured and assured the people that the government is there to provide full support and that by 21st December 2021, the entire stretch of road from Pattadevi to Kankona would also be ready and would allow people to cross the state in less than 2 hours. Listen. कोविडातल्या ह्या महामारीतल्या तावती सायक्लोनच्या महामारीतल्यान आणि जे झालं फ्लड तातूंतल्यानूय बी म्हाका खबर आसा कोविड जाल्ल्या फ्लडांतल्यान कदाचित पेडणेकारांक खबर ना आमकां सतरकारांक न्यूजलकारांक धार बांदण्याकारांक खबर आहा तेजे पुराय संवसारूच विध्वस्त जाले घराची घरात नश्ट जाली आणि कांयच उरले ना कोविडाच्या बाबतीत ज्यांचो अंत जालो ह्या लोकांक आसतले ज्यांची घरां गेली आसतली आपल्या परीत सरकारान जायते वेळी योग्य सहकार्य म्हणजे जे कोविडात डेथ जाली त्याच्या खातीर 2 लाख रुपये आसतले त्यांची घरां गेली त्यांच्या खातीर 2 लाख रुपये आसतले तांकां बाकीच्यांक डॅमेज जाले ताका 1 लाख रुपया 50,000 रुपया 25,000 रुपया अशा पद्दतीची आर्थिक मदत तर केल्याच केल्या ताज्या व्यतिरिक्त सरकार आपल्या परीन आमी म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन डेव्हलपमेंट करपा खातीर खंयसरूच कमी पडूंक ना तुमच्या पेडणेच्या पत्रादेवी पासून काणकोण पर्यंत तुम्ही पळयात आणि हांव प्रामुख्यान सांगता फुडल्या 19 डिसेंबर 2021 पर्यंत वो पुराय रस्तो जो आसा हो पुराय कंप्लीट जाल्लो आसतलो आनी तुमी सगळे पत्रादेवी नाक्यावेल्यान आमकां पोळ्याच्या चेक नाक्याचेर वचपा खातीर एक 1.5 वराच्या भितर आमी त्या रस्तो तो हो कंप्लीट जो रस्ता हो पार करपाक शकतलो हो विक्रमी हातूंतल्यान 19 डिसेंबर पर्यंत ताजेर येवपी दुसरो जुवारी पूल जो आसा त्या जुवारी पुलाचो एक टप्पो होय आमी पुरो करपाक शकतले. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Pedne. Ironically, on one side, while it is the 75th anniversary of independence, Mayakas were forced to hold an agitation for their land rights. Locals want to know how many more such agitations they would have to hold before they got their independence from the land bondage. Locals who are protesting under the banner of the Mayam Bhu Vimochan Kriti Nagrik Samiti complained that as soon as an agitation was done, there was action from the authorities. But once the pressure was released, things went back to normal. They wanted to know while they were struggling for their rights for the past 32 years, why was the need to pass the Bhumiputra bill, and who wanted this bill, and who were all generations who lived in Mayam.
भारतांतलो असो एक गांव आसा हो मय जावन आसा तेका अजूनय घटनेचे अधिकार मेळना म्हणून गेली कितलीशींच वर्सां झगडोन जे विद्यमान सरकार आसा त्या सरकारान ह्या लोकांक लागून कायदो केलो, पूण ह्या कायद्याची अंमलबजावणी जी आसा ती गेली 7 वर्सां रखडलेली आसा. म्हणून आमी सरकारचे लक्ष वेधपाक लागून आयज ह्या स्वातंत्र्य दिना दीस आमच्या गांवच्या पंचायतीच्या समोर हे धरणे आंदोलन लाक्षणिक धरणे हांगासर आयोजीत केल्ले आसा. आमी सरकाराक सांगूंक सोदता की जे घटनेचे अधिकार आसा ते आमकां मेळपाक आजून कितले आंदोलन आमकां करचें पडटलें तेचो आमकां मातसो जाप तेंच्यांनी दिवचो. प्रत्येक वेळी ज्या वेळी आमी आवाज करता त्या वेळार सरकाराचे अधिकारी जे आसा ते जागे जातात, प्रक्रिया मातशी चालू जाता आनी परत आसा तशी एरे म्हाज्या मागल्या प्रमाणे थंड जाता. पूण हें खंय केन्ना तरी थांबचें आनी हे प्रक्रियेक पूर्णपणे गती लागून हो एकदा विशय कायमचो मोकळो जावचो म्हणून आमी सरकाराक आयच्या ह्या धरणे आंदोलनान एक संदेश दिवंक सोदता. आयज जर पळयत भूमिपत्र बिल हाडला, आमकां लोकांक भूमिपत्र बिल जाय आसलें, कोणी मागलेले आणि जे आमचे जवळ 30-32 वर्सां जे पळय मयेकार जे मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन, जे सरकारा कडेन मागता ते अजून पर्यंत आमचे फुलफिलच जायना. ज्यो गोष्टी नाका त्यो लादलेल्यो आसता आणि ज्यो जाय त्यो अजून पर्यंत केल्ल्यो ना. जे मायग्रंट्स येवन रावलेले आसा आमच्या गांवांत खंयसर आसूंक एक वेळ आसूंक शकता किंवा बारीक भायल्या गांवांनी ज्यो रावलेले आसा म्हणजे तांकां मागीर नासतना तांकां हक्क दिल्लो आसा आणि आमी हांगासर जवळ 30 वर्सां जाले हो प्रश्न घेवन सरकार दरबारी जेन्ना मागता ते आमकां अजून पर्यंत ताचो हक्कच दिना. The Abolition of Proprietorship Titles and Grants Land Bill was passed in 2014 and Governor gave assent to it too. But since then only a few people have got sanads. But thousands are still stuck without any land rights. See what Mayakars have to say about this. 19 डिसेंबर 2021 गोंयचे मुक्तीक 60 वर्सां पूर्ण जातात. पण अजूनय मयेकारांचे दुर्दैव अशें आसा की मयेकारांची घरां, मयेकारांच्यो जमनी अजूनय तेंच्या नांवार जायनात. त्यांचो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न अजूनय प्रलंबीत आसा की 2014 मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांच्यांनी मया खातीर एक नवीन कायदो तयार केलो. आणि हो कायदो 2016 हायकोर्टान चॅलेंज केलो गेलो. आज 5 वर्सां जातात. हायकोर्टान हो जो कायदो चॅलेंज केल्लो आसा ह्या कायद्याक समर्पक अशें सरकारकडून अजून पर्यंत कसलेंच उत्तर दिले गेलेले ना. एका मनशाची केस चलोवपा खातीर पळयात गोंयकारांनो, एका मनशाची केस चलोवपा खातीर भारताचो सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता गोंयांत येता आनी हायकोर्टान ती केस चलयता. जाल्यार येदो व्हडलो मया गांव, मया गांवच्या खातीर जो कायदो केला ह्या कायद्याक समर्पक अशी उत्तरां दिवपाक हायकोर्टान भारताचो सॉलिसिटर जनरल येवंक शकना. एका मनशाक येता आणि सुमार 10,000 लोकवस्ती असलेल्या गांवा खातीर सॉलिसिटर जनरल येवंक शकना. Mahesh Govekar for Goa 365 from Mayam. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The construction work on the Zuari Bridge is in almost full swing. The government has promised that at least part of the bridge would be ready by the end of this year. However, the state of the roads that people are using and the sad lack of signages on the Kortani-Panjim stretch make it a nightmare for people to navigate, especially for those not familiar with this obstacle course of a road. This is the state of the road under and near the new bridge. Potholes are a norm and there are no signages to show somebody unfamiliar with the road and even those familiar with it from travelling with any degree of comfort. It is more like an obstacle course than a road. And instead of trying to alleviate the problems of commuters,
The authorities are saying that for development to happen, some level of discomfort has to be endured. Irshad Sheikh for Goa 365 from Kortali. India celebrates its 75th year of Independence Day today, but on this very day, citizens were out at Azad Maidan demanding that the controversial Bhumipatra bill be scrapped. They also warned that more protests and andolans would be done if the bill was not scrapped. The Bhumiputra bill has stirred a lot of controversy in the state. Sections of Goans from around the state have demanded that the bill be scrapped. A few people today assembled at Azad Maidan today to protest. They allege that even on Independence Day, fellow protesters were stopped or detained while travelling to Azad Maidan from various parts of the state. Listen. आज जे गोंय सरकारान जे गोवा भूमिपुत्र अधिकारी बिल हाडलेलें आसा ते गोंयकारांचेर आनी गोंयाचेर अन्यायकारक आसा. आमचे अधिकार काडून घेणारे आसा, आमचे स्वातंत्र्य काडून घेणारे, आमचे अस्तित्व काडून घेणारे आसा आनी आमी गोंयकार सगळे एकठांय जाल्ले आहा तेच्या विरोधात. आमी जे 5 तारखेक एकठांय जाले परवरी तेन्ना आमी डिक्लेअर केल्ले 13 तारखे मेरेन सरकारान हो अधिकारी बिल आमचो फाटीं घेवचो म्हणून. नाजाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय जातले 15 तारखेक आनी आयज सगळे क्रांतिकारी गोंयकार आज फुडें येयल्ले, आयज हांगा येवंक सुरू जाल्ले आसा आनी आमचे जे जे गांवांसून येणारे सगळ्या बाजूंसून येणारे लोक आसले तांकां पुलिसांनी आडयल्ले आसा, सगळ्याक बॅरिकेड घातलेल्या गाडयो आडयल्ले आसा. हे सरकार आयज आमचो स्वातंत्र्य दीस आसा त्या दिसा आयज सगळ्या गोंयकारांक आडोवंक वता, तांकां एरेस्ट करूंक वयता, तांकां हांगा येवंक दिना आयज आझाद मैदानाचेर. हेच्या सारकें दुर्भाग्य ना. भूमिपुत्र हे नवें टायटल म्हणजे डेफिनिशन चेंज करून ताका एकोमोडेट करपाक जे स्लम्स आसात ती वोट बँक्स आसात तांकां एकोमोडेट करपाक तांकां गोंयकार म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. आनी हे आमी ह्या सगळ्याचो आमी सगळे गोंयकार इन वन वॉयस, आमी हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन कोण न्ही, आमचे रिलीजन गोंयकारपण इन वन वॉयस एज गोवन्स वी आर ओपोजिंग आझाद मैदानाचेर. So in one voice we are demanding the total scrapping of the Goa Bhumiputra Adhikari bill, nothing short of scrapping, otherwise an andolan chad goyभर सामके वाडटले. William Rodriguez for Goa 365 from Panji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The 2-day Akhand Damodar Bhajaniya Saptah ended with traditional rituals, but minus the traditional fanfare on the account of COVID pandemic. The rituals concluded on Sunday afternoon with the Samapti rituals and immersion of the coconut Shrifal, also known as Kaul, anointed last year at the feet of Lord Damodar in the Arabian Sea. The final bhajan was sung at the Karevado jetty. Before that, previous year's Kaul was finally immersed in the sea. श्रीफळ पावोवन आमी स्थापना हेची समाप्ती करता सप्ताची. कोरोना आसल्या कारणान आमी सद्या मर्यादीत लोकांची हे आमी घेतलेली आसा. सो अशें न्ही की ह्या वर्सा बी गर्दी आमी करनासतना आमी सिस्टमॅटीक आतां पावयता. सद्या दामोदराच्या चरणी आमी मागता की असो हे पयल्या इतले वर्सां पयलीं प्लेग असो गायब जो जाल्लो आशिल्लो तसोच आतां कोरोना बी आतां गायब जातलो आनी दामोदराच्या आशिर्वादान हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हें अशें जातलेंच म्हणून बी. Hiru Mahale for Goa 365. No weather warning on 15th and 16th August, said IMD, but reiterated that heavy rainfall is very likely at isolated places on 17th and 18th August. Also, squally weather's wind likely to prevail along and off the Gujarat coast, northeast Arabian Sea on 15th-16th August. Strong wind also likely to prevail over parts of southwest Arabian Sea, west central Arabian Sea from 14th to 18th of August. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.gaw365.tv. Follow us on Facebook, Gaw365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, Gaw365 TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Gaw365.